नरकासूर कितली आशिल्ले कितले जाले, केदी आशिल्ले केदी जाले, आनीक सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार कशी आशिल्ले आनी कशे जाल्यात. धागड धिंगाणा और कर्णकर्कश म्युजीक हे केन्नाच नरकासुराचो पार्ट नाशिल्लो आनी आसूं नये. आतां जे नरकासूर तयार जाल्या ते ट्रकाचेर घालून और ज्या जाग्याचेर क्रेनी बी हाडची पडटा, क्रेन हाडटा, ज्या जाग्याचेर तो नरकासूर वचपाक शकना तसल्या रोडांचेर ते काडटात. ते मॅस्क्युलर जाल्यात सद्या, तांकां खूब सप्लिमेंट फूड मेळटा फ्रॉम वेरियस पार्ट आनी because of ते फुगत चल्ल्या. संगीत इतल्या मोठ्यान वाजता की ते बायलांक जाणटी जी कोण आसा किंवा दादले कोण जाणटे आसा किंवा ल्हान भुरगीं आसा तांकां तें संगीतूय पचना आनी परवडना. पण हें कित्याक इतलें आसूनय तें कित्याक लोकांक जाय पडटा, कित्याक तें कोणाक जाय पडटा, मोठो प्रश्न आसा.